फेब्रुवारीचे 23वेर 1619 वर्सा कातेदराचो विगार पादरी मानवेल रोद्रिगीस हाका ह्या दोंगरार लाकडाचो खुरीस मेवलो आनी तो खुरीस जमनीर उबारलो. दुसरे सकाळीं पयशिल्ल्यान लोकांक ह्या खुर्साचेर जेजूची उमकाळटली कूड दिश्टी पडली आनी ही वचऱ्यांची खबर सगळ्यांक गाजली. कांय वर्सांनी खुरीस उबारलो त्या जाग्यार एक इगोज बांदून हाडली, पूण ही इगोज 1659 वर्सा कोसळून पडली. उपरांत आगुस्तिनियन संस्थेच्या वांगड्यांनी 1679 वर्सा इगोज परत बांदली. 1682 वर्सा जावन कांय थळावे पाद्री हांगासर आशिल्ल्या मठांत रावूंक लागले. तांचे मदें आमचो आस्कारी भक्तिमोहन जुजेदास, तांणी ह्या पवित्र आनी उचर्यांनी भरलेल्या जाग्यार देवाक भोंवडावलो. अशें म्हणटात की देव दोंगरार मेळटा. मोजेसान देवाक दोंगरार अणभवलो. जेजू देवाचो पूत देवूच तो आमचे भाशेन मनीस जालो. जायते पावट दोंगरार गेलो मागणें करूंक, आपल्या आबा बापाक मेळूंक, ताचो आदार मागूंक. मोंत दे भोवावेश्या होवूय दोंगर कितल्या शेंकड्यांक देवाक अणभवपाचो जागो जालो. मोंत दे भोवावेश्या हें नांवूच ह्या जाग्याचें खाशेलपण स्पश्ट करता. आनी ह्या जाग्यार रावून सर भोंवतणची जावं नदी, इगोर्जो, दुसरे गांव, शेतां आमकां दिसून येता. ह्या दोंगरार थावन आमी सर भोंवती आमची नदर फिरोवया. आमचे गोंय दामांच्या मा धर्म प्रांताचे मा मंदीर से कॅथेड्रल बाजिलिका द बॉन जेजूस भाग्योन फ्रांसीस आसिसाची इगर्ज दाव्याक भाग्योन आगुस्तिनाच्या खोवेंदाचो गोपूर मोंत सायबिणीचें कोपेल. तशेंच नोदरे मुखार दिश्टी पडटा सोबीत करमोळेचें तळें. ह्या दोंगरार एक वरिश्ठ इमारत आमकां पळोवंक मेळटा, एक इगर्ज आनी कुशीक आसा तो खोवेंद. प्रितीच्या मामा भयणीनो आनी बरें देखप्यान, सोमयाची शांती आनी खुशालकाय तुमचे सोबे आसूं. हांव तुमचे लागीं हांगासरकान उलयतां. जेसवाचेर भक्तिमोहन जुजेदास आमच्या धर्म प्रांताचो आस्कारी जियेळ. हे मठ जे 300 आदी उत्मीक नवसुर्णी सुटलेल्या दादल्यान आसरो दिताले ते एके भाशेन मोडून सोंपला पडले. काळ बोलांलो तसो धार्मीक संस्थेचेर बंदी घाली आनी वचोऱ्याच्या खुर्साची गोड सोडून दिवची पडली. पवित्र सोबेन परगट आयलो गोंयचो पयलो भाग्योंत ह्या घरांची येतो आनी ओरांची ओरां मागणें करून पुरोण संस्कारान आसलेल्या जेसूच्या एकचारान ताणें सारली हे चिंतून म्हजे काळीज खरेंच खुशाल जाता. ह्या इतिहासीक आनी वचुऱ्याच्या जाग्यार उत्मीक नसुणेचे केंद्र उबें जावचें म्हूण धर्म प्रांताची येवजण जाली. जुनाचे 16वेर 2011 वर्सा आमच्या आर्चबिशप सायबान मागणें रितींतल्यान ह्या वावराक सुरवात दिली. भोव श्रेश्ठ आर्च बिस्पान फिलिप नेरी फेर्रांव हाणें खांद मारल्या उपरांत तिका हो आकार दिला. ह्या वावराक खांद मारून तो शेवटाक पावलो म्हूण आमचे दिनवास देवाक आनी आपलो तेंको सहकार आनी आदार दितले. खऱ्यांनीच फाटल्या 2 वर्सांनी जो वावर क्रूज दुश्मिलाश हे दोंगुरलेर जाला तो देवाच्याच आदारान जाला. जायत्या भावार्थ्यांनी ह्या उद्मीक नवसुर्णेच्या केंद्रापासून मागणी केली आनी
ह्याच पासून आज आम्ही हे सोबीत सुंदर मंदिर पळयता, ही इमारत पळयता. कोसळून पडून घट्टन झाल्ल्या कोमेताक ह्या फाटल्या वर्सांनी देवाच्या आदारान आनी मनशाच्या वावरान नवे रूप रचून हाडला. ही ओरातोरीची गोत चुरचुऱ्यांची आसली. भारी वावरून आनी जायते त्रास काढून तिका आता सोबीत सुंदर केल्या. कसलो बदल जाला तो आता आम्ही पळयता. दुसऱ्यांनी ह्या व्हडल्या प्रकल्पाक उदारपणान मजत केल्या.
तांकां सोगल्यांक आमी चोड आभार आनी तांचेर समेस्तांचेर देवाचो पोट आशिर्वाद देंवचो म्हूण आमी प्रार्थना. बाबा भयणीनो, हे आमचे नोसरणेचें खेळ आमच्या खासगी आनी समुदायीक बाबड्याच्या जिवितांत वाडून वेचात. आमी सोगले ह्या केंद्राचो बरो उपयोग करूया, पूण मुखी बांगड्याचो आमच्या अर्ध्या देवाचो आशिर्वाद नासलो जाल्यार आमचो सगळो वावर निर्फळ जावपाचो. देखून आनंदा आनी बाबा पुता आनी पवित्र आत्म्याक दिन वासून आमी आयज व्हडे खुशालकायेन ह्या उत्मीक नोसरणेच्या केंद्राची उक्तावणी करतात.